भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. Psalm chapter 86 verse 5 कीर्तनान 20:80 ओळ 5 सकाळच्या वेळार सगळी म्हज्या फाटल्यान देवाचे उतार उसान आमी जण एकले वडतलान म्हणया. सोम्या तूं दयाळ आनी भोगसूंक तयार. सोम्या तूं दयाळ आनी भोगसूंक तयार. सोम्या तूं दयाळ आनी भोगसूंक तयार. सोम्या तूं दयाळ आनी भोगसूंक तुका तयार. उलो मारतल्याचेर अपरिमीत तुजो मोग. तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो तुका मोग. उलो मारतल्याचेर अपरिमीत तुजो मोग. तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग. कित्याक तूं एकलोस वर्तो विस्मिता तूं करताय. कित्याक तूं एकलोस व्हरतो विस्मिता तूं करताय. कित्याक तूं एकलोस वर्तो विस्मिता तूं करताय. कित्याक तूं एकलोस व्हरतो विस्मिता तूं करताय. कित्याक तूं एकलोस वर्तो विस्मिता तूं करताय. कित्याक तूं एकलोस व्हरतो विस्मिता तूं तूं करताय. एकलोस देव. तूं एकलोस देव. तूं एकलोस देव. तूं एकलोस देव. कित्याक तूं एकलोस वर्तो विस्मिता तूं करताय. कित्याक तूं एकलोस व्हरतो विस्मिता तूं कित्याक तूं एकलोस देव. कित्याक तूं एकलोस कित्याक देव. तूं एकलोस देव. कित्याक तूं एकलोस तुजी देव. वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. तुझी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. तुझी वाट म्हाका दाखय तुजी सर्वेस्परा. वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. तुझी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. तुझी वाट म्हाका दाखय तुजी सर्वेस्परा. वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. तुझी वाट म्हाका दाखय आनी सर्वेस्परा. विस्वासीपणान आनी विश्वास हांव त्या वाटेन चलतलो. हांव त्या वाटेन हांव त्या चलतलो. वाटेन चलतलो. हांव त्या वाटेन तुझ्या चलतलो. सेवकाचे काळीज. तुझ्या सेवकाचे तुझ्या काळीज. सेवकाचे काळीज तुझ्या सेवकाचे संतोषान काळीज. भर सोम्या. संतोषान भर सोम्या. संतोषान भर सोम्या. संतोषान भर कित्याक सोम्या. तुका हांव म्हजे काळीज जुबारता. कित्याक तुका हांव म्हजे काळीज जुबारता. कित्याक तुका हांव म्हजे काळीज जुबारता. कित्याक तुका हांव म्हजे काळीज कित्याक जुबारता. तुका हांव म्हजे काळीज जुबारता. कित्याक तुका हांव म्हजे काळीज मोगळा जुबारता. बापा मोगळा बापा. या सकाळी
सकाळीच्या वेळार ह्या सकाळीच्या तुका हांव वेळार अर्घ दिता, तुका हांव अर्घ दिता, तुका हांव वाकणटा, तुका हांव वाकणटा, तुका हांव दिनवासता. तुका हांव दिनवासता. मोगाळा बापा, मोगाळा बापा, तू दयाळ, तू दयाळ, तू काकुळदार, तू तू काकुळदार, विस्वासी. तू विश्वासी. मोगाळा बापा, मोगाळा बापा, तुझ्या मोगान तुझ्या मोगान आयच्या दिसा आयच्या दिसा म्हाका भोर. म्हाका भर. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मोगाचें न्हू, सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमी जण एकली ह्या सुवातेर उत्सार नासा. देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 86 वर्स 5 म्हणटा की सुम्या तूं दयाळ आनी बगसूंक तयार, तुका उलो मारतल्यांचेर अपरमी तुजो मोग. तुका उलो मारतल्यांचेर अपरमी तुजो मोग. जो कोण तुका उलो मारता ताचेर तुजो मोग हर एक दिसा तूं वतयताय, कितें तो जावन आसाय मोगच जावन आसाय. त्या खातीर आयच्या विशेष मागण्या सकाळीच्या वेळा उतार आमकां अशें म्हणटा की नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 25 गणनांत 25 अशें म्हणटा, सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करू. दया करू. आज दयाळ जेजू लागी ह्या सकाळच्या मागूंक जाय. प्रत्येक तरा तुझ्या मुखामळाचो प्रकाश आज म्हजी जिवीत फांकय. तुझ्या मुखामळाचो परसळ आयच्या दिसा म्हज्या मुखामळाचो फांकय. कित्याक म्हजें जिवीत म्हजें मुखामळ आज परसळो. ह्या सगळ्या वायटांतून तुवें म्हाका निवारूंक जाय. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. हर एका दिसा आमी टेस्टमनी आयकत आसतना जण एकल्याच्या तोंडांतल्यान भायर येवचे उतार, देवाचे उतार आमी परत परत उसारल्या. देवाचे उतार परत उसारल्या द्वारे एक दैवीक सकत आमी अनुभव करून येतना, एक दैवी पदवी आमी अनुभव करून येतना. वय म्हज्या मोगाचें आज प्रत्येक तरां गणनांत 25 अशें म्हणटा की सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करू. तुजी दया करू. आज म्हणूंक जाय कोटमान सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको. हर एक दिसा हे माग्या आयचे सकाळी हे मागणे माग्या आमी प्रत्येक तरां तुज्या पुताचें नांव काड, तुज्या दुयेचें नांव काड, तुज्या घोवा खातीर, तुज्या बायले खातीर, जावं फॉर कोणी तुका सतयतात तांच्या खातीर म्हणा सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करू. आनी तुजी दया करू. म्हाका उडास आसा, फाटल्या सुमार 2.5 वर्सां पयलीं एका तरणाट्यान पारगांवांत वचून 20 पयशे फारीक केले. म्हज्या मोगाचें न्हू, त्या व्यक्तीन त्या सुवातेर ताका मोस केलो आनी हो भाव इंडियांतून गेलो, अर्द्याक सांपडलो. ना त्या कंट्रीत वचूं की न्ही, ना पाटी येवं की न्ही, ताचेर कांय ना, तो अर्द्याक सांपडलो. त्या वेळार हर एक दिसा हो भुरगोय ताची आवय बापय घरांत मागणे आयकता. मम्मीन ताच्या आवयन एक वर्ड ऑफ गॉड ह्या भुरग्याक धाडले जावन आसा. नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 25 सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करू. कोणाक तेणें पयशे दिले, कोण मिडिएटर आसलो, त्या भावा खातीर कंटिन्यू तेणें मागूंक सुरू केलें. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको. आज हांव अर्द्यार सांपडला, जावं फुरो आज तुवें मोस करूं जे म्हूण चिंतूंक नाय. तुका कोणें मोस केला जावं फुरो, त्या खातीर आज हांव फसला जाल्यार सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुवें कोणा पयशे दिले, कोणें विजा थंय धाडला तांचेर सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश फांको. आज तुमची काळ सामान परिवर्तन जावं, तुमचे भितर कितें उणेपण आसा सगळें तो सर्गीचो बाब काडून उडी. मात्र न्ही, आज जाताची वाट तुमकां तो जेजू दाखोवं दी. म्हज्या मोगाचें 15 दीस त्या सुवातेर तो भाव सांपडलो. हर एका दिसा ताणें एकच मागचें, सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको, तुमचेर फांको, तुमचेर फांको. एकच ताचें मागणें आनी वरान डिवायन मसी रोजरी हो भुरगो करतालो तरणाटो. म्हज्या मोगाचें 15 दिसां उपरांत त्या सुवातेर भलतो एक मनीस हो येवना, आनीक येवना, भलतो दुसरो एक मनीस ह्या तरणाट्या आदार दिवंक त्या सुवातेर येयलो. मात्र ही कितले फायन आसा, सगळे फायन भरले. थंय तावन
एक बऱ्या कामाक व्हरूंक ह्या भावान आदार केलो. ह्या भाव त्या भाव वळखना, बट तो भाव ह्या भाव वळखना. म्हज्या मगाची न्हू आमच्या जिवितान कितली घडितां अशीच जाता. देव आपल्या भक्तांक की दीस सोडिना. आमी चिंचिते, आमी चिंता. म्हज्या मगाची न्हू नितीदार देवा मुखार, काकूदार देवा मुखार तूं विस्वासाने कणवळेसो आसाय वयतर नितीदार देव तुझ्या मागण्या हर एका दिसा कान दिता. तुझ्या समस्या मध्ये तो उभे रावता. तुझ्या काल हांवें तेच म्हणलें, तुझ्या कश्टा मध्ये तुजो देव उभे रावता. म्हज्या मगाच्यान कोणी एक व्यक्ती त्या कळीत ना हो कोण कोणा थ्रू ताका कळीत जालें की एक तरणाटो एक स्वतर फसला म्हणून. म्हज्या मगाच्यान डायरेक्टली तरणाटो मेळोंक गेलो. मात्र थंय ताण सुरक्षीत तरान ताणें भायर काडलें. मात्र हे तरणाटे म्हणा लागलो की तूं भिया नाका, तूं भिया नाका. खरेंच देव तुका एक फुडार फावो करतलो. मात्र हे बरें काम त्या सुवातेर ह्या भावान ताका लावन दिलें. म्हज्या त्या तरणाट्यान दिले टेस्टमनी ही की त्या देवाच्या उतराची सकत पळया हे दोगांय जाणां भाव त्या सुवातेर येवना. तिसरो अनेक व्यक्ती देवान त्या सुवातेर धाडले. अनेक व्यक्ती देवान उपसायले. मात्र न्ही एक देवदूता द्वारे तो भाव त्या सुवातेर आयलो आनी ह्या भावाच्या कुमकेक पावलो. काल आमी एक स्टोरी सांगली, आज एक घडीत हांवें सांगलें. कित्याक हे विशय सांगता म्हळ्यार हर एक दिसा देवाच्या सत्तेचेर पातयोंक जाय, देवाच्या पदवेचेर होंदवंक जाय, देवाच्या महिमेचेर आमी होंदवून जियोंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आमचो दुबळो भावार्थ म्हज्या मगाचेर ओडलोडले आमी सकाळी मागणी करिना जावं फुरो. एक ल्हानसो भरवंसो ल्हानसो भावार्थ म्हज्या मगाचेर आमची सगळी वाट उक्ते करूंक शकता. त्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळार देवाक अर्घा दिवया आनी पवित्र आत्म्याले मागया. सर्गीच्या मोगाळ पवित्र आत्म्या आज मुझे देवने कित्याक व्हडली व्हडली मागणी म्हज्यान करूंक जायना. ही व्हडली व्हडली मागणी म्हाका येना जाल्यार आज नम्रतेन मागता. दैवीक सत्तेच्या पवित्र आत्म्या म्हजे देवने. त्या खातीर साऊलाक अशें म्हणटा की साऊल प्रवादाच्या पंगडान तूं भितर सर आनी प्रवादपणाचो पवित्र आत्मो तुजे भितर देवन येतलो, तुजे भितर देवन येतलो आनी तूं प्रवादाच्या पंगडान प्रवाद करूंक शकतलोय, प्रवाद करूंक शकतलोय. त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार जावं फुरो आमी व्हडले व्हडले प्रवादी जावंक जायना जावं फुरो. म्हज्या मोगाचेर म्हज्या बरी दुबळ्या भरवशाद्वारे भावार्थाद्वारे म्हज्या मोगाचेर आमी देवाचे उतार उसारूंक सुरू करया. उसारता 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 आसतना ती जीब एक आशिर्वादी जाल्ली जावं दी. आमची चिंतना आशिर्वादी जाल्ली जावं दी. आमची मोत आशिर्वादी जाल्ली जावं दी. आमचे कुडीचे विश्वे दैवीक शक्तीन भरलेले जावं दी. त्या खातीर आमच्या दोनी हात आमी उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया आनी मागया वेळा पवित्र आत्म्या देवोने, दैवीक आत्म्या देवोने, सर्गीच्या आत्म्या देवोने तुझ्या पदवेन आज म्हाका भर, तुझ्या देण्यान आज म्हाका भर, तुझ्या फळान आज म्हाका भर. सगळ्या बंदकाणीतावन, सगळ्या बंदाडातावन, काळोखाच्या पदवेतावन, अंधकाराच्या सत्तेतावन आज म्हाका सुटकाला पळय. पवित्र आत्म्या सताच्या वाटेन जेजूच्या वाटेन चलोवंक म्हाका आदार दी, बळ दी, कृपा दी म्हणून जणेकले सांगात म्हणून विश्वास म्हणया बोला. म्हज्या जिवितांत देव घसान पिटार कर जाणेकले विश्वासान म्हणया वळा. तो पवित्र आत्मो आज आमकां आदार दिवं दी, बळ दिवं दी. आमी चलची वाट तो पवित्र आत्मो आमकां दाखोवं दी. सगळ्या सांगलेतां, बंदकणीतां, अडकलेतां, अडचणेतां तो पवित्र आत्मो आज सगळ्या बंदकणीतां भायर काडूं दी. जेजूच्या वाटेन चलोवंक आमकां आदार, बळ, कृपा प्राप्त करूं दी म्हणून विश्वासान म्हणया वळा. हालेलुया, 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 हालेलुया.
हालेलुया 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 मग बाप्पा तुका आम्ही अर्घ दितो बाप्पा तू विस्वासी तू दयाळ आणि काकूदार तू तुझ्या भुरग्यांचो मोग करताय तुझ्या भुरग्यांचे तू दैवी सत्य तू भर नासताय मोगाळ बाप्पा त्या तुझ्या भुरग्यांक जण एकल्याक आशीर्वाद आणि बेसवानी बसो वेळ घडी हो समोर आसा मोगाळा बाप्पा सकाळीच्या वेळ तुका अर्घ दिता असताना तुका स्तुती करता असताना तुका वाकडता असताना बाप्पा तुझ्या पुत्र जेजू ख्रिस्ताचे भाव भगवंत अमोलिक रगत जण एकल्याचे वळण देवळा सम्या जेजू तुझ्या अमोलिक रगतान आमकां नितळ कर आमचो आत्म आमची चिन्ह आमची कूड आमच्या कुडीचे विश्वे तुझ्या भाग्यवंत आणि पवित्र रगतान तो नितळ कर देवसराच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या वाईट संकटांत आमकां सुटका आणि सडवण प्राप्त कर सम्या जेजू या सकाळीच्या वेळा कोण आयसीयूत आसा तुझ्या अमोलिक रगत तांचे वळण दी कोण व्हेंटिलेटर आसात लास्ट स्टेजर आसा तुझे दैवी सकताची जिवित वळण देवळा प्रत्येक जना सिरियस कंडिशन आसा ओपन हार्ट सर्जरी म्हणला कोणा हार्ट अटॅक जाला आयच्या दिसा येशू मिया जेजू तुझे भाग्यवंत रगत तांचेर वळण दी येशू मिया जेजू आयचे कोणाचे ऑपरेशन आसा प्रत्येक जण कष्टात आसा दोळ्यांत दुखा गळ्यात आसा निराश जाल्ली जावन आसा ती आज पावरतान दंड हाडल्या बरी आसा ती येशू मिया जेजू तुझ्या भाग्यवंताने अमोलिक रगतान तांकां नितळ कर शुद्ध कर आणि पवित्र कर येशू मिया जेजू तुझ्या भाग्यवंत रगत म्हज्या पुताचेर म्हज्या धुवेचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सान्यांचेर आज हांव मागून घेता म्हज्या घोवाचेर म्हज्या बायलेचेर म्हज्या आवय बापायचेर कुटुंबाच्या सान्यांचेर तुझे भाग्यवंत रगत आज हांव मागून घेता त्या तुझ्या पवित्र रगतान आमचे कुटुंब धुवन नितळ कर सम्या आम्ही भायर वता आसतना भितर येता आसतना तूं आमकां राखून व्हरचें सांबाळून व्हरचें कश्टांत अनवरतां विघ्नांत आज कितें काळोखाची मोडां आमच्या जिवीत येवचें आसा वयस जाल्या आदी फुडेंच तुझ्या अमोलिक रक्ताचें संरक्षण आज हांव मागून घेता येशू मिया जेजू आमच्या बिझनेसाचेर हाताखालच्या कामाचेर सगळ्या वहिवटाचेर तुझ्या अमोलिक रगत वळण दी कोणाची कोर्टान केस आसा प्रत्येक जणांक आज प्रत्येक कोणाची कोर्टान केस आसा येशू मिया जेजू आज ताची काळजां मोना एक कर राजी जावंक तांकां करपा लाभय दुस्मानकाची वळख ताची तर पयस कर दैवी सत्याचो पवित्र रत्न दोगांय जाणांच्या देवान येवन देवळा येशू मिया जेजू आज कोणी आमकां मोस करीचे म्हूण चिंतला अन्याय करीचे म्हूण चिंतला वायट करीचे म्हूण चिंतला फसयचे म्हूण चिंतला ह्या जाणेकल्या बाबडीची काळजां मोना उसपडाय ह्या सगळ्या भानगडींत काळोखाच्या अंधकाराच्या बोदव्यांत सगळ्या वायट संकटांत तांकां निवार सगळ्या वायटांत तांकां सुटका आणि सडवण प्राप्त कर त्या तुझ्या पवित्र नावाचे विश्वास दवर या जाणेकल्याचेर आज हांव मागता आसतना सर्गीची सकत जाणेकल्याचे देवान येवं दी दैवी कृपा जाणेकल्याचे देवय सुम्या तुझ्या कृपेन भर अभिषेक कर आशीर्वादाने भर ते दैविक ज्ञानान भर म्हणून तुझ्याले परत मागता हालेलुया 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 बापा तू मोगाळ तू काकुळडा तुझ्या भुरग्यांचे मुखामळ परजळाशे आस करताय परजळाशे करताय परजळाशे करताय परजळी आमची जिबी परजळे आमचे काळीस परजळे आमचे मन सुमी इसाया 28:60 ओळ 1 आज परजळीत जा तुझं उस्वाड आयला तुझं उस्वाड तुझं उस्वाड तुझं उस्वाड
तुझं उजवाड. Isaiah chapter 60 verse 1. या सकाळच्या वेळा उतार आमकां जण एकला अशें म्हणटा की उठ परसळीक उठ जा, परजळीक जा, तुजो उसवाड तुझं उसवाड आयला. आमी आयकले उतार उठ परजळीक जा, तुझं उसवाड. जायते वर्ड ऑफ गॉड आमकां बायहार्ट आसात तुज्या मुखाचे, जायते वर्ड ऑफ गॉड. आज उतार म्हणटा तुजो उजवाड आयला. मुखार सर्वेस्पराची महिमा सर्वेस्पराची महिमा तुजेर तुझे परसळटा. परसळटा. कित्याक लूक चॅप्टर आमकां म्हणटा की 9 वर्स 28. लुका प्रमाणे 9 वोळ 28 उतार अशें जेजूचे रुपांतर एगडी वाचचे आमी उतार. इतले सांगून सुमार 8 दिसा उपरांत आ. पेद्रूक जुवांक आनी जाकोबाक आपणा संगाता घेवन आ. जेजू मागणे करूंक म्हूण एका दोंगराक गेलो. 20 आणि 9. मागण्यार आसतना मागण्यार आसतना म्हज्या मगाच्यान मागणे कितले इम्पॉर्टंट जावन आसा. आज वाड्या समतीन मागणे आज करता आसतना प्रत्येक तरा आमी एकामेकाचे रुपांतर जाल्ले पळोवंक जाता. सांजेच्या वेळा आमोरेच्या वेळा म्हज्या मगाच्यान हे दैवीक सकत आमी अनुभव करूंक शकतले. हांव कित्याक उतार म्हणटा पळय 20 ओळी अशें म्हणटा की मागण्यार आसतना ताच्या ताच्या मुखामळाचे सारखे बदलले बदलले. आणि ताचे वस्तूर आणि तेजे वस्तूर परसळीत धवे जाले. परसळीक धवे जाले. मागण्यार आसतना जेजूचे रुपांतर जाले म्हज्या मोगाच्यान. प्रत्येक जेजूचे मुखामळ बदलले. जेजूची मुस्तकी परसळूंक सुरू जाली म्हज्या मोगाच्यान. भोव अपुरबायेचे विशय मागण्यार आसतना मागणे आमकां बदलिता. मागणे आमकां संपूर्ण वायटांतून मेकळे करता. परतून या आमी देवाच्या निर्गमनाच्या पुस्तकांत निर्गमनांत 22:30-4 वोळ 20 अशें म्हणटा. एक्सोडस चॅप्टर 34 वर्स 29 आमकां अशें म्हणटा की मोईचे सोल्ल्या शासनाचो फळयो हाती घेवन सिनाय पर्वता वयलो सिनाय पर्वत सकला देंवता आसतना सर्वेस्पराकडे उलयलो. ताचे मुखामळ सर्वेस्पड उलयल्या वरवीं ताच्या मुखामळाची कात परसळटाली. प्रत्येक तरा सर्वेस्पर मोईचेले मुखामुखी उलयत आसतना म्हज्या मोगाच्यान मोईचीचे मुखामळाची कात परसळटाली. आनी ताचे मुखामळ कोणाकी पळोवंक जायनातले कित्याक ताचे मुखामळ परसळटाले. म्हज्या मोगाच्यान देवाच्या हजारपणान मोईचे आसलो. जेन्ना म्हज्या मोगाच्यान जेजूची रुपांतर जाता आसतना जेजूची मुस्ताकी परसळटाले. जेजूच्या मुखामळाचे रुपांतर जावंक सुरू जालें. म्हज्या मोगाच्यान साम 34:5 म्हणटा की ताचेर नदर लाया. तुमची मुखामळ परसळटा, तुमचे जिवीत परसळटा. म्हज्या मोगाच्यान हर एक दिसा आमी मागणे करता. हर एक दिसा देवाचे उतार आमी वाचता उसारता. आमची जिवीत कितल्या बरी परसळ्ळा. ह्या दिसांनी आमचो तोच विशय जावन आसा. तांचे दोळे बांदल्या बरी जाले. प्रत्येक तरा ते फसल्या बरी जाले. कितें जालें कळोंक ना. जेन्ना उंडो मोडटा आसतना जेजूचे रूप तांणी पळयलें. उंडो मोडटा आसतना जेजू दैवी सकत तांणी अनुभव करून घेतली. म्हज्या मोगाच्यान आज आमकां उतार अशें म्हणटा की परतून फुडें देवाचें उतार आमकां अशें म्हणटा की किर्तनांत 22:30-4 वोळ 5 अशें म्हणटा की ताचे नदर लाया. तुमचे मुखामळ परसळटले. लयचेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदीच घालची ना. कित्याक म्हळ्यार तुजी नदर त्या सुम्यात उबान धरताय. तुवें कितेंय तुवें विशयान नाकाच जाल्लें म्हणून दी, वायट करून दी, अन्याय चिंतून दी. तुजी तकली तुवें सकयल घालची पडना. कित्याक तुजो देव तुज्या सांगात आसा. तुजी तकली तो उखल धरता. मात्र न्ही ताची लसी तुका भोगूंक पडची ना. कित्याक म्हळ्यार तुजो सोमी तुज्या पक्षाक आसा. परतून आमकां म्हणटा साम चॅप्टर 67 वर्स 1 किर्तना 20:60-7 वोळ 1 अशें म्हणटा. साम चॅप्टर 67 वर्स 1 म्हणटा की देव आमची दया करूं आनी आमकां आशिर्वाद दिवं. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांकू. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांकू. एकडी आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. दोळे आमचे धांपया. ताच्या मुखामळाचो प्रकाश आज आमचेर फांको दी. आमी रुपांतर जायची. आमचे भितरल्यान बदलावण जायची. आमची मुखामळां परजळायची. आमचे काळीज परजळीची. आमचे कुटाम परजळीत जायची. आमची भुरगीबाळां परजळीत जायची.
ज्या खंयच्या सांकळ्यात हांवें बुडोवन आसा थंयच बुडोवन रावचें नाका. आज माग्या दैवीक सत्याचो पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत देवून येवं दी. दैवीक सकत आमकां स्पर्श करूं दी. मोगाळ बापा, आज आमी मागता, आज आमी मागता, आज तुजे विशय कोण कितें म्हणटा ताचेर नदर लायनाका. तुजे जेजूचेर तुजी नदर लाय. तुजें जिवीत बरजळीशें करयतलो तो जावन आसा. तुका परिवर्तन करतलो तो जावन आसा. तुजी सगळी वाट उक्ते करतलो तो जावन आसा. आज तूं खंयच्या कामां हात घालूंक वेते जेजूक सांग ह्या वळा. जेजूक सांग ह्या वळा. तो तुवें कुमके घेतलो, तो तुज्या आदार घेतलो. मोगाळ बापा, हो मंगळाराचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पीत करता आसतना आमची काळजां मनां उसवाडाय. सगळ्या वायटांतावन आमकां तूं निवार. देवसराच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या वायट सांकळेतावन आमकां सुटका आनी सोडवण प्राप्त कर. आमकां आशिर्वादीत कर आनी बेसोमानी भर. दैवीक शक्तीन आज आमकां भर. तुजी कृपा आनी तुजी सकत आज आमचेर वते. बापा, आज आमी मागता, आज आमी मागता आयचो दीस आमचो नंदन असो, आशिर्वाद असो, बेसो जावं दी. तुज्या कृपेन भरलेलो जावं दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. बघा जनो, आज जेजूचे रुपांतर जाल्ल्या बरी आमची जिविताची एक रुपांतर जावंक जाय. हरिकेचो मागता आसतना देव आमच्या खडपाचे काळीज मासाचे काळीजकान बदलितालोच. जावफ्रो आमच्या जिवितांत जायना म्हूण आमी चिंतला जावफ्रो जाल्यार तस्सो जेजू जायशें कराय शितालो. तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो आमी बक्षिना म्हूण चिंतला जावफ्रो, हे वायट सोडूंक जायतच ना म्हूण चिंतला जावफ्रो, तस्सो जेजू तुमकां आदार दितालो, आदार दितालो. त्या मागण्यान सदांच रावा. माग्या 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 त्या दळा कितून पर्यंत कळीत ना. कंटिन्यू माग्या, देव आमच्या आदाराक आसतलो. त्या खातीर म्हज्या मग आज प्रत्येक तरा एनाउन्समेंट अशें आसतलें की ब्रेस्तारां विशेष मागणी तरणाट्यां खातीर, भुरग्यां खातीर, युवा जाणां खातीर बॉम्बेंत आसता सगळ्या तरणाट्यांक हे वत्तायेचें आपणें जावन आसा. हांव फादर सेबेस्टीन आनी दुसरो याजक आमच्या मदें आसतले. त्या खातीर एनॉयटिंगा तकल्यार हात दवरून याजक मागतले. प्रेज एंड वर्शीप इंग्लिशान कंडक्ट करतले. इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश दोनी लँग्वेज आसल्या कारणान खातीर हे व्हडा संख्या सांजे 7 ta 9:15 पर्यंत हांव बापायनो तुमच्या भुरग्याक घेवन या. तशेंच सेकंड फ्रायडे विशेष एक मांडावळ डिवायन मर्सी चर्च मीरा भाईंदर दनपरा 2:45 तावन 4:30 पर्यंत विशेष आराधन जावन आसा. म्हज्या मोगाच्यान त्या सुवातेर जणिकली व्हडा संख्यान येया. सत्यगिरी डॉमिनिकन रिट्रीट सेंटर इगतपुरी म्हणल्या सुवातेर म्हज्या मोगाच्यान एका दिसाचे शनिवारा सकाळी 9 वरां तो 4 वरां पर्यंत एका दिसाचें कन्वेन्शन आसतलें. दनपरा चवाणी आसतलें. त्या सुवातेर पयस तुमकां खंय तरी येवंक आसा येवया. तुमचे कार बस थोडी बस केल्ली आसात. तुमकां कोणाकी अशें सिटी जाय 9702957091 तुम्ही मेसेज केला आमी तुमकां आतां बसीचो नंबर दितले. हांव तशेंच म्हज्या मोगाच्यान सांगा एकामेकाक ह्या व्हडा संख्यान समेची दैवी सकत तुमी अनुभव. हांव आसतलो, फादर बिनेश आसतलो, इतर फादर प्रत्येक पिटर आसतलो, इतर याजक आसतले, विशेष आराधना आसतले. प्रत्येक आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट विनालया थोडीच नांवां आसा. 22, 23, 26 22, 23, 24 ह्या 3 दिसा आमची विनालय रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा. 92694826 ह्या नंबराक तुम्ही व्हॉट्सअप करियेत ना कॉन्टॅक्ट करियेत. व्यक्ती तुमची नांवां दाखल करा. 3 दिसा सुमेत एक बळवंत रिती रावया. सुमी आमकां जाणेकल्या आशिर्वादांनी बेसवणी कृपेनी भरूं दी. तशेंच आज दनपार 2:45 तावन 4 o'clock विशेष आराधना सुकाय नासतना ह्या आराधना भाग्या तस्सो जेजू आमकां बेसवणी कृपेनी भरूं दी. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एव्हलिन फर्नांडीस म्हणले बहीण बेळगांवांत आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो हात थोड्या कारणा खातीर सुजिल्लो आनी हांवें 3 डाक्टरा लागीं कन्सल्ट केल्यारी कितेंचो फायदो जाले ना. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आयजाया चॅप्टर 57:19, जेरमाया चॅप्टर 17:14, साम चॅप्टर 30:2. हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासल्लीं. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान हांव भाग घेवन आसल्लीं. आनी आतां
आज पितरान म्हणल्या बरी एकच हप्त्यान म्हजो हात दूख गुण जाला. एदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितान केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजन तावन अर्गां दितां. जेरमाया चॅप्टर 17 वर्स 14. सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या दुवेच्या आनी पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक US इंटर्नशीप मेळचे खातीर तशेंच म्हज्या दुवेक मुंबयंत इंटर्नशीप मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासल्लीं. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांव व्हडा भावार्थान म्हज्या भुरग्यां खातीर हांव मागोन आसल्लीं. आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या पुताक US इंटर्नशीप फावो जाला. तशेंच म्हज्या दुवेक मुंबयंत इंटर्नशीप फावो जाला. एदे व्हडलें आजाप म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितान केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजन तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 40 वर्स 13. दया करून सर्वेस्परा म्हाका निवार, सर्वेस्परा म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर. प्रेज द लॉर्ड. अनिता म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजें तोंड कॅमिकल रिॲक्शन जावन म्हजें तोंड सगळें पिंपल्सांनी भरल्लें. 6 म्हयने हांवें ट्रिटमेंट केलें तरी पूण कांयच फायदो जालें ना. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसलीं. आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या आनी आतां म्हज्या तोंडांत खंयचेंच पिंपल्स ना. म्हजें तोंड क्लियर जालां. एदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितान केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजन तावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12. कित्याक कसलोच आलो पलो वा लेप तांकां बरी करूंक सकोंक ना. बगार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरी केली. प्रेज द लॉर्ड. मार्टिना म्हणली बहीण उडुपेतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या दुवेक बरे मार्क्स फावो जावन ताका सीट एका बऱ्या कॉलेजीन फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार म्हज्या दुवेच्या शिकपा खातीर हांव मागोन आसलीं. आनी आतां देवाचे दयेन म्हजें धूव बऱ्या मार्क्सांनी पास जालां. मात्र न्हय ताका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कॉलेजीन सीट फावो जाल्या. एदें व्हडलें आजाप म्हज्या दुवेच्या जिवितान केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजन तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 54 वर्स 2. देवा म्हजें मागणें आयक, म्हज्या तोंडांतल्या उतरांक कान दी.